सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. मतेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरन मागचे खातीर लोकांनी तांकां जेजू सरशीन हाडली. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेस्टायलें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्याचें ससय. उपरांत तांचेर हात दवरन तो तंचो फुडें गेलो. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी पळोवंक गेल्यार दावीद राय इस्रायलाचो वर्तो राय, सावला प्रास आनी बुदवंत राय जावन आसलेल्या सलमावा प्रासी तो वर्तो. कित्याक सावल तशें सलमाव राय दोगी जण देवाक अविधेय जावन सरले. देवाचो मोग साको आनी सांगतास देवाचेर आपणाची फातयेनी दवरूंक ते फाटीं सरले. पूण दावीद राय देवाच्या काकुळतीचेर पातयेलो, देवाचो मोग ताणें केलो आनी सांगतास खालतो जावन जियेलो. दावीद राय राजवडकी चलयतना खंडी जावन तो जायत्या राटावळींनी बिजी म्हणटा आमी तोय बुडुल्लो. राजवडकेचें आडालतें आशिल्लें, शहराची जतन ताणें घेवंक आशिल्ली, विरोध राष्ट्रा वयर झूज ताणें मांडूंक आशिल्लें. तरी भुरग्यां वयर ताका विशेश हुस्को आशिल्लो आनी तो आपुणूच जावन भुरग्यांक धर्मा विशयांत शिकयतालो म्हणलें आमकां किर्तनाच्या पुस्तकांत किर्तन 30:4 ओळ आमकां स्पश्ट करता. तो म्हणटा, येया म्हज्या भुरग्यांनो म्हजें आयका, सर्वेस्पराची भिरांत हांव तुमकां शिकयतां. आयच्या सुवार्तेंत जेजू आप कुशेन भुरग्यांचेर हात दवरून तांचे पासोत मागचे आनी तांकां आशिर्वाद दिवचे विशांत आमी आयकलें. भुरग्यांचेर व्हडांचो प्रभाव खंडी जावन परिणाम घालूंक शकतात आनी ती व्हड जातना ही भुरगीं जें कितें आवय बापाय तावन शिकल्यांत ते तांच्या जिवितांत आपणावन फळ जोडूंक शकतात. देखूनच बुदवंत मनीस म्हणयाच्या पुस्तकांत 22 अध्याय 6 ओळ आमकां स्पश्ट करता, सारक्या वाटेन चलोवंक भुरग्यांक शिकय, म्हाताऱ्या प्रायलो गणू तो ती सांडचो ना. पापसाहेब अलेक्झांडर म्हणटा, जस्ट एज द ट्विग इज बेंट द ट्री इज इन्क्लाइंड. म्हळ्यार जशें एक ल्हानसो फांटो ल्हान आसतना बागवता तो व्हड जातानाय तो बागवून उरता. म्हळ्यार जर भुरगीं ल्हान आसतना देवाचेर फातयेवन चलतात, देवबिरांतेन चलतात, तवळ ती उपरांती त्याच भाशेन जियेतली म्हणल्याचो अर्थ हो. देखून बाबांनो भयणीनो, ल्हाना भुरग्यांक ल्हान आसतनाच आमी क्रिस्ता चर्चीन हाडलें तर ती तरणाटी जावं दीत, ती उतरप्रायेक पावूं दीत, ती सोम्या सरशीन सुबेतेली आनी सोम्याचो सांगात ती बगून तांचें जिवीत फळादीक करतेली. एक तरणाटी चली थोड्याच दिसा आदीं म्हज्या लागीं आपणाचें जिवीत कशें सोम्या सरशीन म्हज्या आवय बापायनी हाडलेले वरवीं परिवर्तन जालें म्हणल्या विशयांत भोव आपुरबायेचें घडीत तें विवरिता. तें ल्हान भुरगें आसतना ताका चलोवंक जायनातलें खंडी जावन आनी त्या वेळार बापूय ताका उखलून व्हरून फुलांच्या वर्ताक जेलांत आंगणांत आसलेल्या थंयसर व्हरतालो आनी भुरग्याच्या हातांत तावन फूल कुंटून हाडून घराच्या आल्तारी वयर थंयसर दवरूंक तो शिकयतालो. आनी जेन्ना हें भुरगें चलोवंक शिकलें, आपुणूच जावन वचून तें फूल काडटलें आनी बापाय लागीं आपणाक उखलून दी
आनी उखलून धरल्या उपरांत वयसर वयर थंयसर आल्तारीर हें फूल दवरताले आनी अशें बाबांनो भयणीनो दीस वेतां वेतां ही बरी संवय ह्या भुरग्याची वाडोवणूच आयली आनी आतां लागीं लागीं 25 वर्सां तिची प्राय आनी आजुनी हें बरें काम ती करीत आसा हर एक दीस सकाळीं उठोन वरतांतलें फूल कुंडचें आनी आल्तारी वयर दवरून माऊणपणी मागचें कितल्या आपुरबायेचें हें एक लिसांव आपणाच्या तिच्या बापायन तिका शिकयलें म्हणून ती सांगता आनी जर म्हज्या बापायन तें म्हाका शिकोवना आजुनी हांव म्हज्या जिवितांत खंडीत जावन पाळटी ना म्हणून तिणें म्हाका स्पश्ट रितीन सांगलें बाबांनो भयणीनो आमी ल्हान आसतना आमच्या भुरग्यांक जेजू शशीन आमी वेलें तर खंडीत जावन आमचीं भुरगीं फुला भाशेन फुलतेलीं सोंपतेलीं आनी सांगत आस जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक पावतेलीं हाच्या सुवार्थेंत 3 प्रमुख संगती आसच्यो त्यो आमी नियाळ करया पयलें आवय बापायनी भुरग्यांक जेजू सरशीन हाडलें कित्या पासत हाडलें हात तकले दवरून मागचे खातीर आनी थंयसर एक रिवाज आसली संप्रदाय आसलो मलगड्यांनी हात दवरून भुरग्यांचेर मागचें जाकोब जुजेच्या दोगा पुतांक मानस आनी एफ्रेमाक हात दवरून आशिर्वाद दिवचे विशांत आमी उत्पत्ती पुस्तक 40 आनी 8 अध्याय 5 आनी 14व्या वळींत आमी वाचतां लोकांनी तांच्या भुरग्यांक जेजू सरशीन हाडलें तांकां पिडा शिडा आसली म्हणून तांणी जेजू सरशीन हाडलें न्हय बगार जेजू जावन आसा क्रिस्त जेजू जावन आसा सोडवणदार जेजू जावन आसा जिव्या देवाचो पूत आनी ताणें मागलेले वरवीं आमचीं भुरगीं बरीं जातेलीं आमचीं भुरगीं सोडवण जोडटेलीं सर्गी बांद्राक फावतेलीं म्हणलें ती स्वस्थ जाणा आसलीं देखून जेजू सरशीन ती हाडून आयिल्लीं पूण बाबांनो भयणीनो त्या आवय बापायंक द बेस्ट बऱ्यांतलें बरें दिवंक तांकां मोन आसलें देखून जेजू सरशीन हाडटाना कितें थंयसर जालें जेजून तांकां पळयलें भोव आपुरबायेचें हें जेजून तांकां पळयलें तांचे दिश्ट घाली आनी दुसरें आसा बाबांनो भयणीनो जेजून भुरग्यांक हाडलेंच जेजू तांचेर हात दवरून आशिर्वाद दिवन तांचे पासत मागता जेजू हांगासर शिकोवन आसा जेजूक डिस्टर्ब जावं नजो अडखळ जावं नजो म्हणून शीस ह्या भुरग्यांक अडखळ दिता जेजू तांकां बेश्टायता भुरग्यांक तुमी बेश्टाय नाकात भुरग्यांनी म्हजे सरशीन येवंक जाय म्हणून जेजू तांकां स्पश्ट करता आनी ताचे लागीं येवंक तो फरमायता आनी बाबांनो भयणीनो जो कोण आपणाच्या भुरग्याक जेजू सरशीन व्हरता ताका खंडीत जावन बेसांव मेळटाच जो कोण जेजूचो आसरो सोदून जेजूची जतन घेवन जेजूक अत्रेगून ताचे सरशीन येता तसल्या आत्म्याक जेजू बिलकुल पयस करिना निराशी जावन फाटीं धाडिना बगार ताका आशिर्वाद दिवन धाडटा म्हणलें हें आयच्या सुवार्थेंत आमकां स्पश्ट जाता तिसऱ्यान जेजू म्हणटा देवाचें राज भुरग्यांचेंच सय असो अर्थ कितें भुरगीं आवय बापायतान भावार्थ शिकतात जशें रूख तशें फळ आमी अशें घेवया जशें फळ तशें रूख म्हळ्यार भुरग्यांक भावार्थ दिवचो आवय बापायनी ल्हानपणार आनी जेन्ना भुरगीं बरीं खंडीत जावन तांची आवय बापूय बरी आनी जेन्ना जेजू म्हणटा ल्हाना भुरग्यांक देवाचें राज सय तांकां तें फावो जाता म्हळ्यार ही बरीं भुरगीं देखून तांकां भावार्थ शिकयलीं आवय बापूय बरीं आनी तांकांय सर्गींचें राज फावो जाता म्हणली शिकोवण थंयसर जेजू तांकां दिता कित्याक गे म्हळ्यार हें वासाप जाता आसतना आमी फाटल्यान दिश्ट घाली जाल्यार आवय बापायनी भुरग्यांक जेजू सरशीन हाडटा आसतना जेजू एक भोव आपुरबायेची शिकोवण थंयसर वडिलांक दिवन आसलो खाल्या विशांत जेजू थंयसर दिवन आसलो तांकां शिकोवण खाजराच्या साक्रामेंता विशांत सांगत आसूं वेगळासारा विशांत हें वर्स आमी कुटुंबाचें वर्स जावन संभ्रमीचें म्हणून आमच्या बिस साहेबांनी आमकां उलो दिला देखून आमच्या मंगळूर दिएसीजींत आमी हें वर्स कुटुंबाचें वर्स जावन संभ्रमतना भोव आपुरबायेचें लिसांव आमकां आसा भुरगीं कुटुंबाची आस्त भुरगीं देवाचें देणें देखून ज्या कुटुंबांत खाजारी जिवितांत जो बेस सारकोती जोडून स्विकार कर सुखान दुखान पिडेन भलायकेन मोगान जी येतात आनी वेगळासार म्हणलें तांच्या कुटुंबांत हांव पयस दवरतात जाल्यार खंडीत जावन ती आवय बापूय आशिर्वाद जोडूंक शकतात म्हणलें जेजू आज आमकां ह्या
उतरा मुखांतर स्पश्ट करता. बाबांनो भयणीनो, भुरग्यांक जेजू सरशीन हाडल्यार बेसांवां दराळ मेळटात. हांव तुमकां भुरग्यांक जेजू सरशीन हाडल्यार कितें बेसांवां आमच्या भुरग्यांक मेळटात विशयांत थोडी समजणी दिवंक कशी व्हरता. पयले सुवातेर जी आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक जेजू सरशीन व्हरतात ती भुरगीं जेजूचो मोग कितें म्हणलें शिकतात. जेजू जावन आसा मोग, देव जावन आसा मोग, आनी देव आमकां हर एकल्याक बेसांव दिता. बऱ्या आनी वायट ह्या दोनां मदें, ह्या संदिग्ध परिस्थितीमध्ये आमी संवसारांत जियेताना जाल्यार जी भुरगीं देवा सरशीन वेतात, जेजू सरशीन वेतात, बेसांवां जोडटात, ती देवाच्या संबंधांत वाडटात आनी देवाचो मोग साकोवन जियोंक ती भुरगीं शकतात. दुसऱ्यान जी भुरगीं जेजू सरशीन वेतात ती जेजूची सखत कितें म्हणलें समजतात आनी सांगतास दिसपडटें ती कृपेन वाडत वेतात. जेजूक सखत आसा. पवित्र पुस्तक आमी पळयलो जाल्यार जी कोण जेजू सरशीन आयलीं ताच्या विशेष सक्तेन जेजून तांकां गूण केलें, आशिर्वाद दिलो, बेसांव दिलें, समाधान दिलें. आनी जेजू सरपदवेदार देवा बापाचो पूत म्हणलें आमी हर एकली बाबातान सतमंताव आनी ताचे लागीं गेल्ल्यांक बेभिरांत ना, ताचे लागीं गेल्ल्यांक निराश पडना. तो आपणाचे आमचे सगळे कश्ट बाबा भयणो त्या कश्टांत आमकां वयर उखलता आनी आमकां हर एकल्याक तशा पवित्रपणाचो वांटो जावन आमकां सगळ्यांक तो कृपे वयर कृपा दिता. तिसऱ्यान जी भुरगीं जेजू सांगता वेतात, जेजू सरशीन वेतात, ती जेजूचेर बरवसो दवरूंक शिकतात. बरवसो बाबा भयणीनो भोव गरजेचो. कश्ट नश्ट, पिडा शिडा, सलवणी, जैत हे सगळ्या मदें, ह्या सर्वां मदें मिसळून आमी आमचें जिवीत जियेताना खंडीत जर बरवसो आमकां ना, आमचें जिवीत निराशेचें जाता. देखून भुरगीं जी ल्हानपणांतूच जेजू सरशीन वचोंक शिकलीं जाल्यार ह्या सर्व संदिग्ध परिस्थितींत देवाचेर अखंड बरवसो दवरूंक ती शकतात. ती निराशी जायनात. बघा धैर्यान आपणाची सलवणी जावं दी, कितेंय ते जिवितांत जावं दी, ती फुडकर्ण जियोंक शिकतात म्हणलें उडासान दवरया. चवथें जी भुरगीं जेजू सरशीन येतात ती भुरगीं भावार्थांत वाडोवंक शिकतात. भावार्थ देवाचें वर्तें देणें आमकां. आनी हें देणें ल्हान भुरग्यांक आमी पवित्र स्नानाच्या सक्रमेंता मुखांतर दिल्लें तें दिसपडटें त्या भावार्थांत भुरग्यांनी वाडोवंक आसा. आनी जेन्ना हीं भुरगीं जेजू सरशीन वेतात खंडीत जावन हीं भुरगीं भावार्थांत वाडटात आनी भावार्थांत वाडचें कितें म्हणलें शिकयतात आनी ह्या मुखांतर देवाचेर फातयेनी दवरूंक तीं शिकतात. पंचवें जी भुरगीं जेजू सरशीन वेतात जिविताची सतां समजतात आनी सोंसणीकायेन जियोंकय तीं शिकतात. देवान आमकां सगळ्यांक जिविताचें देणें दिलां आनी जायते फावटी हें जिवीत म्हणलें एक वजें म्हणलें आमकां भोगता. पूण जिविताची थोडी सतां आसात आनी सतां हीं भुरगीं जर जेजू सरशीन गेलीं जाल्यार बाबांनो भयणो आमी शिकयचें म्हणना. तिनस भुरगीं जेजूच्या त्या विशिश्ट अणभोगान, विशेष अणभोग जेजू तावन जोडून तिनस शिकतलीं आनी तांचें आत्मीक जिवीत तिनस पोशीत करतलीं आनी सर वायट खोटेपणा मदें ती भावार्थी जिवीत जियोंक ती शिकतलीं म्हणलें आमी उडासान दवरया. आनी ह्या मुखांतर सोंसणीकायेन तांचें जिवीत जियोवन पेल्याच्या जिवितांतय जें कितें बरेंपण आपणाच्या जिवितांत तांकां लाभलां तें पेल्या तें वांटून घेवंक ती भुरगीं शकतात म्हणलें उडासान दवरया. सवें जीं भुरगीं जेजू सरशीन वेतात तीं भुरगीं उरचें तसलें फळ दितात आनी जेजूचेर फातयेनी दवरतात. आमकां सगळ्यांक फळ दिवंक, उरचें तसलें फळ दिवंक जाय म्हणलें आमी सोमयान आमकां सांगलां. देखून बाबांनो भयणीनो जिणेंत आमकां ताळण्यो आसात आनी ताळण्यो येतना ताळणेक सांपडले हांव जाल्यार खंडीत जावन आमी कोणीय मनीस उरचें तसलें फळ दिवंक शकना. देखून संतोश समाधान आमी ह्या वेळार होगडायता, निराशी जाता आनी जिणेस आमचो उद्देशच नाश जालो म्हणलें आमकां भोगता. देखून उरचें तसलें फळ दिजें जाल्यार तुमच्या भुरग्यांनी जेजू सरशीन वचोंक जाय. आनी माणे बाबांनो भयणीनो आमची भुरगीं जेजू सरशीन गेलीं जाल्यार समाधानेन जियोंक शकतात. समाधान तें आंतरीक समाधान.
आणि शांती जावन आसा, समाधान जावन आसा बाबा भयणीनो. जेजूचो मोग करचो, जेजूक जाणा जावचें, जेजूक वळखोवचें, जेजूची सेवा करची आणि सांगत आस एक दीस आमच्या जिविताचो शेवट जावन आसो, सर्गींचें राज जोडचें. हें जावन आसा आंतरीक समाधान, आंतरीक शांती. खंडीत जावन आमची भुरगीं असल्या बेसांवांनी बरोवन दित म्हणून आयच्या दिसा आमी कृपा मागया. बाबांनो भयणीनो, आज आमी सा हेलेन हिची स्मरण आमी करता. कॉन्स्टंटायन राया विशयांत आमी जायते फावटी आयकलां. 3ऱ्या शतमानांत ही व्यक्ती जियेल्ली आनी तिचो पूत 313व्या इसव्यांत मॅक्सेन्सियस विरोध जीक लाभतना ही हेलेन कॉन्स्टंटायन रायाची आवय क्रिस्तांव धर्म, कातोलीक धर्म स्विकार करता आनी सांगता आस बाबांनो भयणीनो, तिचो पूत क्रिस्तांव जाता. आनी ह्या मुखांतर जी दगदोणी सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आरंभ जावन आयिल्ली, भावार्थाक साक्ष दितेल्यांक मारतीर मारतले ते कॉन्स्टंटायन राया उपरांत सुडका सोडवण एका रितीन लाभली म्हणयत. आनी जायते कडेन रावळेर आशिल्लीं इगोर्जो जावन परिवर्तन जाल्यो आनी जायत्यो इगोर्ज्यो थंयसर स्थापीत जाल्यो आनी अशें सगळ्या रोम शारांत क्रिस्ती भावार्थ वाडलो आनी सोडलो. ह्या भुरग्याक कॉन्स्टंटायन रायाक ते भावार्थाचें देणें दिजें जाल्यार, ते शेगून शिकयचे जाल्यार, क्रिस्तांव भावार्थ आपणायचे जाल्यार ही आवय प्रमुख कारण जावन आसली. तिने सा हेलेनान तिच्या पुता कॉन्स्टंटायन रायाक जेजू सर्शीन आडल्लें देखून बाबांनो भयणीनो, कॉन्स्टंटायन राय क्रिस्ताक स्विकार करूंक शकलो आनी अशें पवित्र सभेंत असली बदलावण जाली म्हणलें आमी हर एकलीं वळखून घेवया. फुक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुक्याक तुमी दिया म्हणा सोमयान. फुक्याक आमकां हर एकल्याक बाबा भयणो हें बेसांव मेळना, देखून आमी फुक्याक आमी दिवया. तर आयच्या दिसा कसली लिसांव आमकां आसात. पयलें, आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक जेजू सर्शीन हाडिजे. हें जावन आसा तुमी करचें वर्तें आनी श्रेश्ठ काम. जी कोण ल्हाना भुरग्यांक जेजू सर्शीन हाडूंक अडखळ घालतात ती फाताक आदारतात. कित्याक ल्हाना भुरग्यांक जेजू सर्शीन व्हरचें आमचें कर्तव्य. लौकीक शिक्षण आसा तें भोव गरजेचें वय, पूण ताच्याकी वर्तें बाबा भयणीनो दोतोण क्रिस्ती शिक्षण आसा, मिसाचें बलिदान आसा आनी हें आमी आमच्या भुरग्यांक खंडीत जावन शिकोवंक जाय. दोतोणेक वेचें, मिसाक वेचें म्हळ्यार जेजू सर्शीन वेचें म्हणलें आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक पळया बऱ्यांतलें बरें मेळचें म्हण आमी आशेतां. बरें इस्कॉल, बरें शिकप, बरें मुस्तायकी अशें बऱ्यांतलें बरें दिवंक आमी प्रयत्न करता. पूण दोतोण मिसी बऱ्यांतलें बरें म्हणलें आमी समजून घेवया आनी बाबांनो भयणीनो, ह्या मुखांत आमच्या भुरग्यांक देवाचो आशिर्वाद जोडूंक आमी शिकोवया. 3ऱ्यान, ल्हाना भुरग्यांक मिसाक येताना तुमी हाडूंकच जाय. जायते फावटी थोड्यांचें चिंताप आसा ल्हान भुरग्यांक मिसाक येताना हाडल्यार तीं रडटात, डिस्टर्ब जाता म्हूण. आयचे सुवार्थेन आमी पळोवंक गेल्यार जेजू म्हणटा डिस्टर्ब जायना, अडखळ जायना. भुरग्यांनी गरजेक येजीस आनी ह्या मुखांतर भुरगीं एक बाबांनो भयणीनो देवाचें राज जोडूंक शकतात म्हणलें जेजू आज आमकां स्पश्ट करता. देखून आमी हें बऱ्यांतलें बरें लिसांव शिकोवंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या भुरग्यांक आमी स्विमींगाक आपण व्हरता, म्युजीक क्लास शिकोवंक आपण व्हरता आनी स्पोर्ट्स जाय म्हणटा, हें सगळें दिता. खंय मेळटा, कशें मेळटा, खंयसर मेळटा, खंयसर कुमोक मेळाचें हें सगळें आमी जाणा आसा. पूण जेजू सर्शीन हाडूंक मात्र आमी एक मॅट फाटीं दवरता. देखून बाबांनो भयणीनो, भुरग्यांक हाडन तुमी इगर्जेक येताना सक्रामेंता मुखार सांगाता, दिमी घालन मागा आनी हें भुरग्यांक खंडीत जावन देवाच्या मोगांत वाडोवंक तीं भुरगीं शकतलीं. आनी सांगाता येवन पाद्र्यापा लागीं वा वडिलां लागीं बेसांव मागोवंक त्या भुरग्यांक तुमी शिकया. तुमी मागा, पेल्याकी मागोवंक शिकया आनी हें लिसांव आज जेजू आमकां शिकोवंक आमकां उलो दिता. आनी सांगत आस, जी कोण आवय बापयक भुरग्यांक जेजू सर्शीन हाडटात ती आवय बापय खरीच बागी म्हणलें तें लिसांव, तो संदेश आज आमकां हर एकल्याक लाभता. बाबांनो भयणीनो, आखेर करच्या फुडें एक आवय आनी बापय आपणाच्या पुताक घेवन पाद्र्यापा सर्शीन आयलीं आनी म्हणालीं, फादर आमचो भुरगो सांगलें आयकना, शिकना, ताचेच कुशे प्रमाणें चलता. अशें वयर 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 दुरा दिवनूच गेलीं. पूण विगार मात्र मौनपणी कितें दुरा दिता तें आयकनच रावलो.
विकार कितें उलयना, कित्याक थिदवण दिना म्हणून आवय समजत आस. आवय पाद्री आपा लागीं निमाणें म्हणाली, फादर एटलिस्ट म्हज्या पुताक जेजू बरी जावंक सांगा फादर. आनी तो वळू वो भुरगो पाद्रापा लागीं म्हणालो, फादर जर म्हजो पाप्पा जुजे बरी जालो जाल्यार आनी जर म्हजी माम्मी मरये बरी जाली जाल्यार हांव खंडी जावन जेजू बरी जातलो. वय मोगाळ बाबा भयणीनो, जर हांव जेजू सरशीन वेता तवळ म्हजी भुरगीं जेजू सरशीन वेतेलीं. जेन्ना हांव म्हज्या भुरग्यांक जेजू सरशीन व्हरता थिंच भुरगीं उपरांत आमकां तांचो सांगात दितेलीं. आनी अशें आमी सगळां देवाचो आशिर्वाद, देवाचें बेसांव आमी जोडूंक पावतले. तस्सो जेजू आमकां बेसांव दिवं दी, आशिर्वाद दिवं दी, कृपा दिवं दी म्हणून आमी एक घडी बोर मागया. आमचे दोळे आमी धांपया. सर्गीच्या मोगाळा बापा, तूं आमचो हर एकल्याचो मोग करताय. आमकां तुवें रचलाय, पोसलाय, सांबाळताय, आमची जतन घेताय. तुज्या पुता जेजूक तुवें ह्या संवसारांत धाडन आमचो हर एकल्याचो तूं मोग करताय म्हणलें तुवें आमकां शिकयलाय. आज सुवार्तेंत जेजूची तीं उतरां ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां केदींकच हाडाय नाकात. हीं उतरां आमकां आयकत आसतना खंडी जावन तूं आमचो मोग करताय. जेजूय आमचो मोग करता म्हणलें आमकां समजता. मोगाळा जेजू, तीं भुरगीं तुजे सरशीन आयिल्ल्या वेळार तुवें तांचेर हात दवरून मागलें, तांकां बेसांव दिलें, कृपा दिलें. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक तुज्या हातांत हांव समर्पण दितां. आमच्या सकळ भुरग्यांक तुजें बेसांव दी, तुजी कृपा दी. बरें करून तांणी शिकोवंक, बरें करून तांणी तुजे विशयांत जाणा जावंक, पवित्र पुस्तक तांणी समजून घेवंक, बरी जिणी तांणी जियोंक, आवय बापायक विधेय जावन चलोवंक आनी आमचीं भुरगीं फुला भाशेन परजळूंक तुजें बेसांव तांकां दी. सांगत आस ह्या सर भुरग्यांच्या आवय बापायक तुज्या विशिश्ट सक्तेन तांकां बर. तांणी सगळ्यांनी तांच्या भुरग्यांक तुजे सरशीन हाडूंक, तुजें बेसांव जोडूंक आनी तुजे सरशीन येवचें म्हळ्यार तें भाग म्हणलें तांणी वळखून घेवंक तांकां सगळ्यांक तुजें बेसांव लाभय. आनी अशें भुरग्यां बराबर आमी सदांच तुज्या मोगांत बरोवंक, तुजी बेसांवां जोडूंक आनी आमच्या कुटुंबांनी सदांच माया मोगान जियोंक आमकां तुजी कृपा लाभय. हें आमी मागणें करताव जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.